Vandantu Kasomia, Vandantu Kasomia, Dis novo udelo, ai tomaka, Tuja moga kascello, tuja doye clalello, ot momoso. Yon Paulo Asia, tuja mandirat, Vandantu Kasomya. Ais, ami magne koruya. D'Souza family Chabele le membra pasot. Tespori Matthew Lobo acha otmia pasot. Tespori ya baobani cha otmia pasot. Francis Fernandez, Inas Animari Cairo, Tarsis Cairo, Alexio Ani Cristalin Cairo, Antonia Lucilia Fernandez, Julius Fernandez, Rajesh Prashant Doni, Claudine Coutinho, Anthony Fernandez, Sister Francisca Fernandez, Nesidad Ani Anna Katarina Gracias, Jack Ani Rosie Crasto, Isabella de Souza, Sister Mary Isabel, Brian Morris. Pereira family Chamelea membra pasot maguya, Purgotolintlia otmia pasot maguya, Konna magne korum tanche pasot, Yap baubeni pasot maguya, Samuel Sequeira che bori bolai ki khatir, Ashley Almeida che bori bolai ki khatir, Father Paul was Jesuit Padri ache bori bolai ki khatir maguya, Argandiu ya misan, mandiu ya Sant Antonic, Jesucha povitra kalsak. Bapa ce puta ce ani povitra otmia ce navi, amcha somia Jesu Christa ci kurpa, deva somog ani povit otmia so ekvotum ce sove aso, magal babnino e povitritin faute puri, manda geu ce katir, amci patka ulkun geuya. Kal santan dugdo teleang boksane diucak, Tuka bapan dadla somya kakutkor, somya kakutkor. Tu patyan apung kailai Krista kakutkor, Krista kakutkor. Amche khatir vinanti karchak, tune baba pachau svyak boslai, somya kakutkor, somya kakutkor. Sorpot bedadev amchi kakutkoru, ani amchi patka boksun, amka sasnacha jivita pavo, pratunya सर्वेस्परा आमच्या बापा तूंच आमचो बरो आसो आनी आमचें बोल आमी इतली वस्कोत की तुजे वेणे आमच्यान कांयच करूं नजो सगळ्या काळजान आनी सोडकोटण्यांनी तुज्यो आज्ञा पाळूंक सदांच आमकां तुजो आदार दी हें आमी विनंती करून मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तुजें सोबें जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक भाग्यवान पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले दुसरे चिटी वेळे वाचो भाव भयणीनो हांव तुमकां सांगूंक सोदतां तें हें जो थोडें वोंगता तो थोडें लुंवता आनी जो चड वोंगता तो चड लुंवता आपणें दिवंक थारायलां तें जण दिवचें तोंड वांकडें करून हो दिवचें सुटना म्हूण न्हय कित्याक जो हांसत्या तोंडान दिता ताचो देव मोग करता
तर तुमकां सगळीं देणी उपोट दिवंक देवाक तांक आसा. तुमकां अशें सदांच गरज तितलें मेळटलें आनी त्या भायर दयाळ करण्यो करूंक तुमकां ogलें कितेंय आसतलें. कित्याक अशें बरयलेलें आसा, सदोळ हातान तो दुबळ्यांक वांडटा, ताचें बरेंपण तोखतलें सदां काळ. जो वंप्याक बी आनी ताका पोसूंक खाण जेवण दिता, तो तुमकांय बी दितलो आनी तुमच्याय प्रमाणीकपणाचें फळ वाडयतलो. सगळ्या वस्तूंनी गिरेस्त जावन तुमी सगळे तरेन उदार जावंक शकतल्यात आनी अशें आमच्या कामा वरवीं लोक देवाक अदीक आर्गां दिवंक पावतलो. देवाचें उतर हें: जाबाब: जो कोण सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. आनी एक फावट: जो कोण सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. जो कोण सर्वेस्पराची भक्ती करता, ताच्यो आज्ञा संतोशान पाळटा तो मनीस भागी. ताची संसद प्रितुमीचेर बलिश्ट जायत वेतोळी, प्रमाणीक मनशाची संसद सुदेव. जाबाब: जो कोण सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. ताच्या घरान दोन आनी गिरेस्तकाय, ताचें प्रमाणीकपण सासणाक तोखतलें. बऱ्या मनशान काळोखांत उजवाड कसो परसोळटा, कित्याक तो कोणवाळो दयाळ खालसाचो आनी सुगुणी. जाबाब: जो कोण सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय. सोमी म्हणटा कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो. आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे थंय येतल्या. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. माथे वापर म्हणून जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, चोत्राय दोरात. तुमच्यो बऱ्यो करण्यो मनशां उजीर तांकां त्यो दाखोवचे खातीर करूं नाका, नाजाल्यार स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाची कसलीच मजुरी तुमकां मेळची ना. देखून तूं भीक घालताय तेन्ना तुजे मुखार तुत्तुरी वाजोय नाकाय. दोंगी देवस्थानांनी आनी रस्त्यांचेर आपणाक मनशां मदें मान मेळचे खातीर अशें करतात. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तांणी आपली मजुरी घेतली. पूण तूं भीक घालताय तेन्ना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळचें न्हय. तुजें दान गुपीक जावंक जाय आनी गुप्ती केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो. आनी तुमी मागणें करतात तेन्ना दोंग्या सारकें जावं नाका. लोकांक आपणाक पळोवचे खातीर देवस्थानांनी आनी रस्त्याच्या नाक्यार उबे रावन आपली मागणी करची तांकां मोठी खोशी. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तांणी आपली मजुरी घेतली. पूण तूं मागणें करताय तेन्ना तुजी खासगी कुडान भितर वच आनी दार धांपल्या उपरांत थंय गुप्ती आसा तुज्या बापाक मागणें कर. आनी गुप्ती केलेलें पळयता तो तुजो बाप तुका इनाम दितलो. तुमी उपास करतात तेन्ना दोंग्या भाशेन खोंतीचें रूप तुमी घेवं नये. आपूण उपास करता म्हूण लोकांक दाखोवंक ते आपल्या तोंडाक काळोख घालतात. हांव तुमकां खरेपणी सांगतां, तांणी आपली मजुरी घेतली. पूण तूं उपास करताय तेन्ना तुजो उपास लोकांक न्हय, बगर गुपीत आसलेल्या तुज्या बापाकूच दिश्टी पडचे खातीर तुज्या माथ्याक तेल लाय आनी तुजें तोंड धू. आनी गुप्ती केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयतांव, हांसत्या तोंडान दिता ताचो देव मोग करता.
तर आमी दान कोत्ता जाल्यार आस्त्या तोंडान करूंक जाय. दुसरें, सदोल हातान दुबळ्यांक वांटा ताचें बरेंपण सदां काल तोखतलें. सरी तर आमी दुबळ्यांक पावता जाल्यार देव आमकां सगळें बरेंपण दितलो. आयच्या शुभ वर्तमानांचेर म्हणटा, बऱ्यो करण्यो मनशांक दाखोवंक करिनाकात, पूण सर्गीच्या बापाक दाखोवंक करात. त्या पासत भीक घालता जाल्यार, मागणें कोत्ता जाल्यार, उपास कोत्ता जाल्यार हें सगळें लोकांक दाखोवंक न्हय, पूण गुप्तीं करूंक जाय. आनी गुपीत करता तें सर्गीचो बाप पळयता, तो आमकां मजुरी दितलो. हे परी चलोंक देवाची कृपा ह्या मिसान मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो भेटयता. पृथ्वींदिला मनशा वावरान केला, तो सातोलो जिविताचो उंडो सासना सासनान देवाक सोय. सासना सासनान देवाक सोय. सासना सासनान देवाक सोय. सासना सासनान देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटयता. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला, तो सातोलो आत्मीक पिवोन सासना सासनान देवाक सोय. सासना सासनान देवाक सोय. सासना सासनान देवाक सोय. सासना सासनान देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें सांग म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, तुजे मुखारी देणी आमी हाडून दवरता. तांचे वरवीं आमचे कुडीचो जीव तूं सांबाळटाय आनी ती संस्कारून आमच्या आत्म्याक नवो जीव दिता. तर कुडी आत्म्याच्या पोसणान करचेचे जेवण खाण सदांच आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपत वेदारा आनी सासनाच्या देवाक सकाळी आनी सर्वथाय आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओकायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिन वासणेची तुका कसलीच गरज ना. तरी तुका आमी दिन वाचता जाल्यार हेंय तुजें आमकां आनी एक देणें. आमच्या दिन वासणेच्या प्रार्थनान तुजी वडवी बिलकूल चडना. तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडत वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दरबार तुका मान भोवमान दिता. तांचे बराबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता.
Povit, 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 dalmaranso sorbes portu, surgani sausar, borla tu chaboy bovan, utsurgi tu soy soy, sorves porace navi, yetata kasoy, un sorgi tu soy, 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 soy. बापा खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवितपणाची सोड. तुझ्या पवित आत्म्यान धाडून तेणी पवित कर म्हूण आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उदो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही मोची कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरींच्या वंशातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें बरवतलें, हें म्हज्या उगडासा कोरात. Bavartaco good purgatoria, Gesù melo, Gesù जीवन सारा, Gesù नव्यान येतलो. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडबडीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्त्रायलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बाप आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत सुसेतीच्या पोती सांगाता, भाग्यवंत दोनदुता आनी सत्काली तुका मानावल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत वेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडटोंकी रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार.
सर्वेस्परा सोरो वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवां शाणोत रेखतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक रासवडची पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोम्या जेसू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी. आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळ नेवरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेतांव. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडी, भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. कितें जेवतलोय आनी कितें न्हेसतलोय हुस्को करिनाका. देव रचणार सोर्गीचो मोगाळ बापूय तुजो सगलें दितलो तुका. नदर तुजी वयल्यान नुबार सुकणी खेळटात पळेवंत रोलार. वंपिनान दिलुविनान दोनान बोरिनान तरी तांकां कांयच उणेना.
शेतां मळ्यांनी वचून पळय, सोबीत फुलांनी टोयलेले, रासांक रंग मेळो नासलेली वस्त्रां तर देव तुका दिवचो ना. कितें जेवतलोय आनी कितें न्हेसतलोय हुस्को करिनाका. देवरूच नाचुर्गीचो मोगाळ बापूय तुजो सगळेंच दितलो तुका. सोडपूत विदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रोचणीक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयनाय. ही पिडा पोसोरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात, हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, तुज्या हातांतलें आमी घेतलां तें जेजूच्या कुडी रोगताचें जेवण, तुजें सोबें आमच्या एकवटाची खुणा. ह्याच जेवणा वरवीं तुजे पवित्र सोबेन खालसा मनाचो एकवट दिसान दीस वाडय. ह्या आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. सदवेस्पर तुमचें सोबें आसूं. सोडपोत पिता देव, बाप, पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. मारिया कुरपेन बोरलेले, माये आमच्या देवाचे, माग तुज्या भुरग्यां पासत, पातक्यां पासत ओदीक. ओस्तोऱ्यां भितर सदां सोदय, इवेचे ओदृश्ट काडून आमकां सोडय माय. बाबार्थांचो देंवताना, कोश्टान आमी पडटाना, मोगाविणे आसताना पाव आमकां सोदां. ओस्तोऱ्या भितर सदां सोदय, इवेचे ओतृश्ट काडून आमकां सोडय माय. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.